मारतले पळय बोरवेल मारतले पळय आमचे बांय सुद्दां सुकतले तांकां नळा उदीक ना बांय कितें करपाचें आनी आयज आमी हांगा कोरगांव येयल्ले आसा पेडण्यां कॉन्स्टिट्युएन्सी मायनवाडो थंय आयज अशें आदळून येयले की हे जे लोक आसात मायनवाड्याचे लोक रावता हांगा एक 10-12 घरां आसा ह्या 10-12 घराचेर आयज तांकां जे नळाक उदीक येयले ते खारे उदीक आनी तांबडे उदीक सो हांगा सगळी लोक भियेल्ली आसा हे नळाचे उदीक अशें तांबडे आनी खारे कशें येवं शकता सो एक भंयचो वातावरण हांगा जाल्लो आसा आनी आमी तांकां आयज मेळपाक येयल्ले आसा सो हांव सांगूंक सोदतां की हे जे बीजेपीचे सरकार आहा ते व्हडले उलयता आमी हे केले ते केले एक सादे 24 hours आनी क्लीन उदीक जे सामान्य आमच्या गोंयकारांचे हक्क आसा ते दिवंक शकना हे जे डबल इंजीन सरकार आसा हे जे डबल स्पिडान हेंचें काम फक्त गोंयचे लूट हे जे डबल स्पिडान लूट चालू आसा तो एक व्हडलो प्रॉब्लम जावन आसा हांव हे लोकांक अशेंच सांगता की ह्या बीजेपीचे वोटर जे आसा तेंच्या खानार बंदूक धरून हे आयज गेम खेळटात तांकां तेंचो एक धीर येता की तेंचे वोटर आसा हांव बीजेपीचे वोटराक सांगूंक सोदता जे बीजेपी सरकार आनी एमजी सरकार जी आयज आमच्या गोंयान आसा 4.5 वर्सां जाली तेंचे फक्त 6 म्हयने उरल्या जे ह्या सरकारान ह्या बीजेपी आनी एमजी सरकारान कित्याक आयचे पेडण्याचे लिडर आहा ते एमजीनी जॉयन जाल्ले आसा सो हे जे सरकार आसा ह्या सरकारेन ह्या वर्सा पावस लेट पडलो ह्या सरकारान एक अनाउन्समेंट केल्ले की आमच्या कडेन फक्त 15 दिसांचे उदीक उरला PWD वॉटर सप्लाय हे लोकांनी जपून यूज करपाची पण हेंची बीजेपीची हिम्मत पळयात हे सांगपाक हे जाले कित्याक आमी हेज्या पयलीं खूब वर्सां पयलीं एक म्हादय आंदोलन केल्ले आम आदमी पार्टीन आमकां लोकांनी पिशान काडलो ही जी म्हादय जी रिवर आहा ती 50 मीटर जी विड्थ आहली पाण्याची ती आयज फक्त 2 मीटर उरल्या कित्या खातीर हे बीजेपीन हे अशें कितें केलें की हे म्हादयचे उदीक सोंपले आनी हेंकां सांगचे पडले गोंयकारांक की उदीक जपून वापरा की उदीक ना म्हणून कारण हेजे एकूच आसा हे जे कर्नाटकान जे 27 MP आसात आनी गोंयान आमचे 2च MP आहा सो तेंचे मतां घेवपाक थंय MP जिखपाक ह्या आमच्या मोदी सरकारान तांकां लोकांक सांगले कर्नाटकान की आमी तुमकां म्हादयचे उदीक दिता म्हणून आनी थिंगा जड रातोरात तेंचे अंडरग्रावंड कॅनल घालून कॉन्क्रिटाचे आमचे उदीक वळयले ते उदीक वळयल्या कारणान आमचे उदीक आमकां हांगा उदीक ना दीस इज द ओन्ली रिजन सो आनी एक आयज आमी तशेंच जशें म्हादयचें आंदोलन केलें तशेंच आमी आतां 39A चे जे लँड कन्वर्शन केला लॅक्स एंड क्रोर्स ऑफ स्क्वेअर मीटर ऑफ लँड हॅज बीन कन्वर्टेड इन गोवा लाखांनी कोट्यांनी जागे जे कन्वर्ट केल्या गोंयान अंडर 39A मागीर जे 17B जावं ते 16A जावं ते ह्या जे 39A चे जे हेंच्यांनी बीजेपी आनी एमजी सरकारान जे जागे आमचे कन्वर्ट केल्ले आसा पळय लाखांनी कोट्यांनी हे जागे कन्वर्ट जे जाले ते कित्या खातीर हे बिल्डर लॉबी सो हे जे आता जे कन्वर्ट जाल्या हे 6 म्हयन्यान जर परत जर बीजेपी आनी एमजी सरकार येयले जाल्यार ते कितें करतले कन्स्ट्रक्शन चालू जातले झाडां कापतले पावस येता कित्याक झाडां आसावन पावस येता झाडां कापली जाल्यार पावस येवचो ना पावस ना येयल्या कारणान आमकां नळाक उदीक मेळचें ना आनी ही झाडां कापून जेन्ना प्रोजेक्ट येतले तांकां उदीक खंयचें हे व्हेरी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन दीस ह्या आमच्या फुडल्या पिढीचो प्रश्न जावन आसा पेडणेकारांनी हेजेर बारीक लक्ष दिवपाचें जेन्ना ही झाडां कापतले आनी जेन्ना हे प्रोजेक्ट येतले तांकां उदीक खंयचें ते मारतले बोरवेल आनी जेन्ना बोरवेल मारतले जेन्ना ते बोरवेल मारतले तेन्ना आमचे जे बांयो आहा वीच वील बी द ओन्ली सोर्स आमचे जे बांय आहा ते सुकोन वयतले सो आमकां झाडां मारल्या कारणान आमकां नळाकूय उदीक वयचें ना आनी आमकां बांयचें उदीकूय सुकोवपाचें हेंची डेव्हलपमेंट दीस इज बीजेपी डेव्हलपमेंट सो फुडलो जो काळ आमकां येवपाचो आहा त्या काळाक आमी वाचोवपाक एकूच सरकार जो आहा तो आहा आम आदमी पार्टी आमचो अरविंद केजरीवाल जो आहा तुमी पळयला आसतले काळापूर विलेज जशी कशी बायलां ही रस्त्यार आयज आपलो गांव वाचोवपाक भायर सरलेले आहा थंय आमच्या केजरीवालान वचून सांगिल्लें आहा नो कॅजिनो आनी विथीन 10 days
आय विल स्क्रॅप ऑल लँड कन्वर्जन डन इन गोवा विथिन 10 days. आमची एकच पार्टी आहा जे हे बंद करू शकता. काळापूर विलेज थंय लेबा प्रोजेक्ट येता 5.5 लाख स्क्वेअर मीटर जांच्यान झाडां कापली. तो एक कारण हा पावस लेट येवपाक. त्या प्रोजेक्टाक नळाचें उदीक काय मेळचें ना. काळापूर जे लोक आसा ते आयज तांकां नळाचें उदीक येयना. ते बांयचेर डेव्हलप आहा. तेंचे बांय वाचोवपाक जर तो लेबा प्रोजेक्ट येयलो तो बोरवेल मारतलो तेंचे बांय सुकतल्यो. ते तेंचो गांव वाचोवपाक ते आयज लोक फुडें सरलेले आसा. अशें हे काळ पेडणेकारांचो येवपाचो आसा. आयज पेडण्यान धारगळी 30,000 स्क्वेअर मीटर जो तिलारी इरिगेशनाक अटॅच आसलेलो थंय वॉटर हार्वेस्टिंग करून उदीक वाडोवपाची सोय आशिल्ली. तो जो जागो रातोरात इन 2023 रातोरात तेंच्यांनी ते लँड कन्वर्जन करून हे आयज कॅझिनो ओनर जयदेव मोदी ताका दिल्लो आसा. आनी तो आयज पेडण्यान भोंवता, हॉलां बांदता, कितें लायटी घालता आनी आमदार आमचो तेज्या वांगडा भोंवता. सो पेडणेकारांक सूट जावपाची गरज आसा. जर तो कॅझिनो धारगळी येयलो तो झाडां कापतलो पावस येवचो ना. तो बोरवेल मारतलो लोकांची बांय सुकतल्यो. प्लस आयज कॅझिनो पेंजीम आसा. पेंजीमचो लोक बॉब मारता. तेंचे सांजची 5-6 जाली की तेंची बायली भुरगीं भायर सरोंक शकना बिकॉज ऑफ दीस माफियाज हू आर कमिंग टू प्ले कॅझिनोज. तशेंच पेडण्यान जेन्ना जातले जेन्ना लँड डेव्हलपमेंट जातले लँडाची रेट वाडटली मागीर ऑल दीस माफिया पीपल तांकां हांगा जे प्रोजेक्ट घेतले तेजी थंय ती घरां घेतले आनी रावतले. त्या कारणान कितें जातलें प्रॉस्टिट्यूशन ड्रग्स वील इन्क्रीज. प्रॉस्टिट्यूशन आनी ड्रग्स हेचो भरभराट जातलो पेडण्यान. आमचे रस्ते धांवन कितकेशेच लोक 400, 200, 300 कितकेशेच लोक आयज एक्सिडेंट जावन मरता. ह्यो कॅझिनो येयल्यार हांगा रस्त्याचेर ट्राफीक वाडटली. हे मागीर एक्सिडेंट जावन कोण लोक मरतलो हे पेडणेकारांक ठरोवपाचें. सो हे जे आमचे फुडली पिढी भुरग्यांचे वाचोवपाक जाय जाल्यार एकूच पार्टी आसा. एकूच पार्टी आसा आनी एकच मनीस आसा आमचो आम आदमी पार्टीचो अरविंद केजरीवाल. थँक्यू.